काही दीस पयलीं जे गोंयचे सीएम आसा तेणी गोंय हे 100% शिक्षित राज्य म्हणून डिक्लेअर केल्ले, पूण खंय तरी साधन सुविधा आसा तेजो अभाव दिश्टी पडटा। आता पळयतात ही चंद्रभागा तुकोबा नायक हायस्कुलाची जी बस आसा ते बसीची जी कॅपॅसिटी आसा हे 40 ते 42 भुरग्यां हाडपाची, पूण हे 100हून चड भुरगे आता हे बसींतल्यान तुमी देंवताना पळयतात सारखे चिड्डोन येतात आनी सुद्दां दार सुद्दां लावपाक मेळना हे बसीचे। आनी पळोवपाक गेल्यार त्या कुडचड्यार रस्ते सारखे पेड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ह्या खड्ड्यांक समज बस खंय तर पडली जाल्यार खंय तरी ही जी भुरगीं आसा ती दारार उबोन चिड्डोन येतात उबी रावन, ती सगळी पडोंक शकता आनी ताचो जीव वचूंक शकता। आता ही सगळी खंय तरी स्कुलाची बेजबाबदारपणां दिसून येता। आता हीच बस एक दोनदा वचून हे भुरग्यांक हाडूंक शकता, पूण अशें हांगा कांय जायना। हांगा पळोवंक शकता हे भुरग्यांच्या जिवाचे खंय तरी हे स्कूल खेळटना दिश्टी पडटा, कारण हे सगळें जे चल्लां ते खंय तरी मुखार वचून खंय तरी म्हारग पडोंक शकता। सो सरकारान तशें स्कुलान खंय तरी हे सुदारपाचे प्रयत्न करपाक जाय, जाता तितले बेगीन आनीक बस हाडून हे भुरग्यांक खंय तरी अवेलेबल करून दिवपाक जाय, नाल्यार 2 पावटी हे भुरग्यांक हाडपाक लागून मारपाक जाय।